चाहता हूँ मैं, ये एक आएगा, 10 आएगा, कौन कौन आएगा, कैसे आएगा, बोलेगा इधर जाओ, उधर जाओ। हम लोग ये लोग को सुनने को तैयार नहीं। हमको हमारा काउंसलर लगता है, एमएलए लगता है, सिटी काउंसलर लगता है। ये 25 काउंसलर मिलके बोलेगा, वो लोग जो डिसाइड करेगा, हम लोग उसके ऊपर रेडी है। और हम लोग दादी के साथ का यही रिक्वेस्ट करना चाहता है कि हम लोग को फ्रूट और वेजिटेबल एक साइड में डालो, क्योंकि फिश मार्केट के ऊपर वेजिटेबल फ्रूट लेने के लिए कोई जाएगा नहीं, क्योंकि दिवाली रहेगा, गणपति रहेगा या सोमवार रहेगा, पांच बड़ा का पूजा का पेपर आता है। जे तेणी तेंच्यांनी उलयलें सारकें आहा खरें. आमची परिस्थिती हे करपाक जाय. आतां हे फ्रुट्स म्हणलेले आहा न्हू, हांव खरें सांगता तुमकां, पळोवंक गेल्यार गेल्या 3-4 वर्सां हे जेन्ना नुस्तें मार्केट हयसर येयलें न्हू, हांव देवस्थानाची थोडी ऑर्डर घेतालो. म्हाका ऑर्डर आसलेली, कळ्ळें न्हू, थोडे देवस्थानां. खरें हांव 2 वर्सां ते 2-2.5 वर्सां सुमार एक देवळांसून म्हाजे फ्रूट, म्हणजे अशें देवस्थानाचो म्हाका ऑर्डर येता ती येवंक ना. आनी तांकां हांवें विचारल्या उपरांत ते कितें म्हणटा, ना, तुमचें थंय म्हाजें नुस्त्याक आसता तें आमकां जमना. आनी म्हाजे थोडे अशे गिरायक आसा, कट्टर हे आसा वेजिटेरियन, ते थोडे हयसर येवपाचें सोडून दिलां. ते नेवीचे आसूं, मागीर परत ते सीख कम्युनिटीचे आसतात, ते जर हयसर येयत ना. आतां कमी 2.5-3 वर्सां जालीं आमी पळोवंक बी ना. जाल्यार तुमी सगळ्यांक विचारूंक शकता अख्ख्या मार्केटान. आं, हांवें बी मातशें आयकलां सगळं न्यूज वयर वचपाचें तुमी म्हणून, पण हांव कमीत कमी म्हज्या घोवाच्या हयातीत पासून ह्याच दुकानावर हांव बसता. 40-45 वर्सां जालीं. हेच्या पयलीं म्हाजो घोव चलयतालो, आतां हांव चलयता. आमी कोणाक कसले त्रास करिना, कांय ना. आमकां नुस्त्याका लागून कितें प्रॉब्लम येवंक ना. आमी तांकां बी हेल्प केले. आं, आनी आतां कोण तरी एकलो सांगता की तुमी वयर वचा, वयर वचा. म्हाका एक सांग, आमी वयर जर गेली जाल्यार वयर वचोन सकयल येवपाक जावपाक आमच्या कडेन जावचें ना. आनी आमचो बिजनेस कसो आसा, वेजिटेरियन बिजनेस. आं, तर देवा धर्माक फळां वयता आनी कितें वयता तेन्ना वेजिटेरियन कोण लोक आसा पळय, ते चड करून फ्रूट घेवपाक येवपाचे ना. ताका लागून आमकां ते तशें करूं नाका. आमी सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की आमच्या पासून कोणाक त्रास जायना आनी तेंचो पण आमकांय कोणी त्रास करपाक जायना. पहली बात तो हम लोग को आज चेयरपर्सन ने बुलाया था कि ऊपर जाने के लिए, शिफ्ट करने के लिए, मगर जो हम लोग बाइट देखा है, किसी ने बोला है कि ऊपर जाओ बोल के, तो हम लोग को इधर, हम लोग को 45 टू 50 इयर्स हमको इधर बिजनेस कर रहे हैं हम लोग. वो आज वाइट दे रहे हैं ऊपर जाओ बोल के, उसको तो पहला नॉलेज नहीं है और ना तो उसको इन्फॉर्मेशन है कितना वेंडर्स है. ऑलरेडी 40 वेंडर का जगह है उधर, 30 वेंडर ऑक्यूपाइड हुआ है और इधर हमारा लीगल अप्रोक्सीमेटली 70 वेंडर्स है वेजिटेबल और फ्रूट्स. तो उसको नॉलेज नहीं, कुछ नहीं, कुछ भी बात करते हो. तो पहला हमारा डैजी सर आते हैं, सर्वे करते हैं. वो लोग सबको देखेगा, सर्वे करते हैं आके. सिटी काउंसिलर भी आके सर्वे करते हैं, हम लोग को पूछते हैं क्या प्रॉब्लम है. सब लोग देखते हैं, तो हमारा काउंसिलर भी है, 25 वार्ड काउंसिलर, वो लोग डिसीजन लेने दो. हम लोग डेवलपमेंट के अगेंस्ट नहीं है, डेवलपमेंट के साथ है, मगर इतना जो हमारा रिक्वेस्ट है, फिश और फ्रूट वेंडर्स को एक एक करो मत. वेजिटेबल और फ्रूट मार्केट एक करो, हम लोग उसके साथ है.